Friends, good morning and welcome back to my channel. So friends, आयज संडे. ओके, सो सगल्यांक तुमकां हॅपी संडे. आनी येस, हांव रेडी जाला. ओके, आनी आतां भायर सोदता वचपाक सँटाक्रूज, कित्याक आयज म्हाका सॉंग रेकॉर्डिंग आहा. ओके, सो ताका लागून आतां भायर सोदता. ओके, आतां 10:45 जाल्या. सो येस, कहलें सॉंग कितें बीन तें तुमकां सगळें हांव मागीर सांगता, आतांच सांगिना कित्याक आयज जस्ट सॉंग रेकॉर्डिंग आहा न्हू, सो ताका लागून. ओके, आनी पळयता थिंगासर वचोन कितें म्हाका रेकॉर्डिंग करतना शूट करूंक मेळटा जाल्यार शूट करतलें आनी तुमच्याशी शेअर करतलें. ओके, चड व्हडलेंशें म्हाका ना, तें जस्ट थोडेशेंच आहा सिंग करपाचें. ओके, कित्याक ते ग्रुपान आमी करता सॉंग, सो ताका लागून. सो चलो, आतां हांव भायर सोदता, वयता थिंगासर आनी पळयता कशें कितें रेकॉर्डिंग जाता पळय तें, आनी म्हाका शूट करूंक मेळ्ळें शूट करतलें आनी तुमची शेअर करतलें. ओके, सो येस, चलो. आनी हे टॉप आयज हांवें घायला न्हू, ते न्यू टॉप म्हाजे. लास्ट व्लॉगांनी तुमकां हांवें टॉप्सां दाखयल्ली पळय, हांवें बाय करून हाडल्या पळय ती. सो येस, तितूंतलें हांवें घायलां, वायट पळय तें घायलां. ओके, आनी बरें दिसता सामकें, म्हाका फिटूय जाता तें सामकें, कित्याक म्हाका तें शूट बेगीनूच कंप्लीट करपाक जाय, कित्याक ताज्या उपरांत म्हाका मागीर टेलराशिनूय वचपाक जाय ड्रेस शिंवपाक दिवपाक, that is क्रिसमसाचो ड्रेस आनी न्यू इयराचो ड्रेस. ओके, सो ताका लागून म्हाका फास्ट शूट काबार करूंक जाय, मागीर म्हाका टेलराशीन वचपाक जाय, सो ताका लागून. सो येस, आतां भायर सोदता, वयता थिंगासर आनी पळयता, if कितें शूट करूंक मेळ्ळें जाल्यार शूट करतलें आनी आनी तुमच्याशी शेअर करतलें. ओके, सो चलो, आतां भायर सोदता, तुमकां हांव मागीर मेळटा. सो फ्रेंड्स, हांव आतां पळय जस्ट पावला लोकेशनाचेर म्हज्या. सॉंग रिकॉर्डिंग करता, भितर चालू आहा रिकॉर्डिंग, भुरगीं आहात आनीकूय. सो म्हजो टर्न अजून येवंक ना. ओके, सो वांस येयल्या उपरांत वयतलें हांव भितर. सो येस, पळोवया कशें कितें जाता तें रेकॉर्डिंग. लायक खूब तेंपान करता तो सॉंग रेकॉर्डिंग. लास्ट टायम सॉंग म्हणटलें पळय तें बाबाचें फर्स्ट बर्थडे, ताच्या उपरांत सिंगींग करूंकच ना, जस्ट रिल्स बी ती केली. So yes, let's see. Okay, so आतां वयता भितर, वचोन बसता थिंगासर तेंच्याशी, पळयता म्हजो टर्न केन्ना येता तो रेकॉर्डिंगाक आनी तुमचे शेअर करतलें. थोडोसो धाकटोसो क्लिप काडटा रिकॉर्डिंग करता पळय तेन्ना. आनी आमी हिंगा सँटाक्रूज येता तेन्ना आमकां खूब ट्रॅफीक मेवलें फ्रॉम पोरवोरीम टू पेंजीम, कित्याक तांची कितें सायकलींग कितें तरी आहा दिसता आयज. ओके, सो ताका लागून भरपूर ट्रॅफीक. आमी पावता म्हटल्यार हिंगासर जालें आमकां 12. आमी कितल्यांक भायर सरली? 10:45 भायर सरली म्हापसा सावन. Hi friends, good morning and welcome back to my channel. हांव म्हजो ब्लॉग आतां मॉर्निंग स्टार्ट करता. मॉर्निंग जाल्यार 9:35 समथींग कितें तरी जाल्या. ओके, सो हे आतां जस्ट बाबाक ड्रॉप करून येयला इस्कॉलाक. मातशें 5 मिनट्स लेट जाली म्हाका आयज. सो येस, बाबाक आतां ड्रॉप बी केला इस्कॉलाक आनी येयला. आनी आयज हांवें घातला पळय तें पळय न्यू टॉप. तुमकां टॉपां दाखयल्ली पळय म्हज्या लास्ट ब्लॉगान, हे टॉपां बाय करून हाडल्या पळय, तितूंतलें आयज एक घायला हांवें. ओके, बरी आतां फिट बी सामकी बरी आहा, पळोवपाक बी घातले उपरांत बरी दिसता. ओके, आनी सगळी ती लायट वेटूय न्हू, सो ताका लागून. सो आतां न्हू फ्रेंड्स, म्हजे फ्रेंड येवपाचे आहा. ओके, that is 9:14 कितें तरी येता म्हटलां हांवें. सो पळोवया केन्ना येता तें. ओके, कित्याक म्हाका करूंक जाय हेर स्मुथनींग. ओके, पळय तुमकां दिसतलें हिंगासर, हिंगासर सान म्हजें न्हू फ्रेंड्स हेअर ग्रोथ जाल्या पळय, हांगा पासून बेण येयला पळय तितल्याकूय कवतलें पळय हेअर ग्रोथ, आनी हिंगासरलें मातशें स्ट्रेट आहा. ओके, जालें, वन इयर क्रॉस जालो. हें स्मुथनींग केल्लें last year, so one year cross जालो तांकां. सो स्मुथनींग करून घेता, कित्याक आतां नेक्स्ट मंथान क्रिसमस आहा न्हू, सो ताका लागून म्हाका नेक्स्ट मंथान करपाक मेळचें ना, because ते म्हजे फ्रेंड्स स्मुथनींग करता ताजें हें आहा, काजार आहा, सो ताका लागून. ओके, सो येस, करून काडटा आयज हांव हें स्मुथनींग. ओके, आनी मागीर पळय काल्ल घालतलें हांव तें म्हणटा, मागीर केन्ना घालतलें हांव, that is next month starting बी घालतलें. पळोवया केन्ना म्हाका पॉसिबल जाता पळय तेन्ना घालतलें. ओके, सो आयज करून काडटा स्मुथनींग. सो ते आतां येतले. ओके, सो ताजे पयलीं म्हाका हेअर वॉश करून दवरूंक जाय. ताणें म्हाका सांग हेअर वॉश कर आनी रेडी राव म्हण. सो आतां हेअर वॉश करपाक वयता फटाफट सारकें, नाजाल्यार ते येतले, सो ताका लागून. ओके, सो हो म्हजो बिफोर लूक आनी घालता तुमकां क्लिप्स म्हजे हेर सोडून, आख्खे म्हजे केंस सोडून हांव तुमकां आख्खो म्हजो बिफोर लूक दाखयता. आनी मागीर आफ्टर लूक घालता. Okay, so yes, stay tune. पळयता ते येयल्या उपरांत कितें शूट करूंक मेळटलें, शूट करतलें आनी तुमच्याशीन शेअर करतलें. ओके, आनी ताका सांगलें मातशें म्हजे आयब्रावज आनी अपर लिप्सूय कर आनी फेस क्लिनअप कर म्हणलां ताका हांवें. पळोवया, if तें केलें जाल्यार पळयता, शूट करतलें बारीक बारीक कितें कितें हांव करता आनी कितें पळय तें. ओके, आनी तुमच्याशीन शेअर करतलें. सो स्टे ट्यून. वयता हांव हेअर वॉश करपाक आतां आनी तुमकां मागीर मेळटा.